Explosion is there, the ammunition is there. So this is one aspect. In fact, they have caused danger to our life. In fact, they could have told us. We would have gone inside. Second thing is that they don't have valid license. Whatever. March, and then we got the information and midnight itself, like all the authorities were there, including the police, disaster management, fire and other people. And as per the PESO guideline, the licensee is supposed to inform the PESO about the incident. However, they have not informed within the 24-hour time period. So we have informed PESO about the incident and we have coordinated with them, and an official from there have come and he has done the inspection. Now he is of the rank, I don't know his rank, but then he has given the report to junior or joint chief controller of explosives in Mumbai office. From there they have submitted their report under observation to their chief to take a decision regarding the license. So what generally happens if someone want to set up a magazine or a unit here, they have to come and apply for NOC from the district administration. The guideline also say that they have to obtain a NOC from the Panchayat. So on that day itself, like MLA and the Panchayat has brought it to a notice, they have not taken the NOC from the Panchayat. Second thing, when the office of collector has issued this NOC for the magazine number 1, it was mentioned there were 22 terms and conditions like what MLA has mentioned. So they have not adhered to some of the terms and conditions, and we are taking reports from all the line authorities who have given reports based on which this NOC was given. Regarding the Panchayat also, it was mentioned as a condition that with this NOC they have to go and obtain the Panchayat NOC, then only PESO should be granting them the license. So when the PESO official came, we have brought it to his notice also. PESO thing has not been complied. Our NOC conditions are also not complied. So that has been brought to the PESO. Then we have also sent reminder to them asking how to handle this material. So just like what you are also worried about, we don't know what is this material and we don't know like what kind of negative consequence can be there for the environment also. The pollution aspect also we don't know. And until PESO official come and certify that this premise is safe for officials to enter and do an investigation or the material is safe, we cannot do anything. Inquiry has to be completed at their level. PESO say we have not received any official communication saying that they have conducted this inquiry or their inquiry is complete and whether it is safe for us to enter. That is why on the subsequent day when we went there, we have locked the magazine number 2 where they have legally stored this 11 tons of gunpowder. Now PESO has to write back to us saying that their inquiry is over, we can conduct our internal inquiry and then we can make a decision. Now as you were saying, we have not given permission. District administration doesn't have the power to give permission. We give an NOC to the owner to go and apply to PESO. Now that NOC has lot of terms and conditions which they have clearly failed. Now I am taking a report from the line department. We have given reports. Based on that, we will take a decision regarding the NOC. What decision will be taken, I have to see based on the report. Now, as Honorable MLA has mentioned, the license has been, the transport license as well as the magazine number 1 license has been suspended. Whether they will cancel it, whether they will renew it, whether they will give it back to them, we don't know. PESO has to communicate. Danger aspect, pollution aspect, we are taking help from the SPMA. Inspector of Factories and Boilers are also not the competent authority. We are trying to reach to NDMA to give us an assistance, because by saying that like we want to curtail pollution, if we go there, if we enter there and if there is an explosion, then there will be a loss to life and there will be a threat also, like which we are artificially creating. So we are trying to take help from the expert agencies. So we have written to SDMA, we have brought it to the notice of PESO. Every day we are sending reminder and we are waiting the reports from the line department. So once the reports come, then we will take an action.
Yes. Good. Yes. Good, good. Boriya. लास्ट चालले थिंगा हे सगळें जे केमिकल कितें आहा आतां दामासान सांगितलं पण सोपोन एक 2 न्हंयो आहाय 2 न्हंयो आख्यो देर इज अ स्प्रिंग दॅट स्प्रिंग म्हाका दिसता आख्खे कानागिनी आख्या लोकांक बेतूल कानागिनी न्हंये खोलाल ते लोक हिंगा उदक पिताय हे समज पासान तरी हे सगळे सकयल गेले लोकांचे जीव धोक्यार आहा थिंगा एनवायरमेंटाचेर थिंगा म्हाका दिसता फाटीं रमेशान एक ब्लॅक पॅन्थर कितें दाखयलो थिंगा तेच जाग्यार तो थिंगा भरपूर जनावर आहाय पक्षी आहाय झाडां आहाय हे सगळें म्हाका नश्ट जातलें आतां जाल्यार ऑलमोस्ट 20 days जाले आमकां खबर ना हें आतां जे तेंगेलें मटेरियल जें आहा जें एक्सपोर्ट जालें तें मटेरियल जें आहा तें कित्याक दवरलें तें म्हाका खबर ना पास येवन सगळें मागीर वचोन स्प्रेड जावन आख्खो गांव काबार जावपाक दवरलां कितें खबर ना आमकां सो एज आमदार ह्या नात्यान म्हाका म्हजें कर्तव्य आमगे गांवच्या लोकांचो आमगे लोकांलो जीव वाटावपाक आमी हिंगा खंय राजकारण कोनाय and we don't want to do any politics with this because it is आमगेलो लोकांचो जिवाचो हे प्रश्न सो आमी सरकाराक मागताय हेचेर सारकी कारवाई जावपा जाय इफ समवन इज गिल्टी दे शूड बी हेल्ड गिल्टी तांकां पनिश ना दिस इज जस्ट म्हाका सुद्दां 1% ऑफ द पीपल वॉट वी हॅव गॉट दिस हे वॉर्डांतलो लोक आमगेलो कानाई नागेरी आख्खो गांव लयतलो ना कित्याक म्हाका दिसना सरकाराक इतले आमचे इतले नीट सकयल वचपाचे रस्त्यार येवन सरकारा दड उगत करपाक इतले सकयल वचपाक गरज ना आतां आमी बारीकशान दाखयलां हें झलक दाखयलां आमी कळ्ळें तुका न्हू सो हें ट्रेलर जाय जाल्यार आमी व्हड कोत्तले कित्याक आनी इतली करपाक हांव सरकाराक मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक मागता हें इतली करपाक आमी दिनाका तूं तुगेल्या प्रशासनाक सगळ्यांक बाबा लायनीर घाल आनी जे समज कोणी दोशी आहाय हेजेर सख्त कारवाई जावपाक जाय ही आमगेलें डिमांड कितलो टायम दिता तूं सरकाराक we are giving next 7 days within 7 days we have to do what has to be done कित्याक ती कारवाई आमी सांगपा जाय आमी इंटिमेट करपा जाय आनीक आज तुमी कालसां मनोसान देव बरें कर म्हणटा दीस इज अ सायलंट मार्च आमी आवाज घालना कांय स्लोगन्स घायले आनी लेट मी गिव यू अ ब्रीफ थिंग वॉट अबाउट दीस ह्यूज जे कंपनी आहा जे स्टोर कोताय वॉट एवर सबस्टन्स मॅन्युफॅक्चर सम एम्युनेशन ते स्टोर करता सबस्टन्स हेजे बद्दल हांव थोडेंशें सांगता म्हाका जे म्हायती आहा ते प्रमाणे 2023 म्हाका दिसता हे आमकां एप्लिकेशन येयल्लें NOC ग्रांट करपाक फ्रॉम द पुलीस स्टेशन कोंकणी पुलीस स्टेशन आनीक आमगेले नाकेरी भितूर पंचायतीन हे दोनूय पार्टी आमगेले दामास पंचायत आसा ते म्हणून दोनूय पार्टी आमी रिजेक्ट केले 2023 सो 2023 जेन्ना आमी रिजेक्ट केल्ले ते 24 सो जेन्ना आमी रिजेक्ट केल्ले तेन्ना आमी वी वर इन दीस ओपिनियन that there is nothing happening in this place कित्याक हे जो जागा ऑलमोस्ट 700-800 मीटर ऑलमोस्ट फॉरेस्ट एरिया थिंगा जे लोक रावताय थिंगा 700-800 मिटर्स मुखार आहा सो कोण थिंग वचपा पावना तेका एक्सेस ना काय ना जे 2 मॅगझिनचे बांदले थिंगा जेन्ना हे एक्सप्लोजन जालें दे वर सेईंग दॅट दीस इज बर्न म्हणजे उज लागलो म्हण एक्सप्लोजन न्हू म्हण म्हणून आतां ते कितें सांगू सोदता तें खबर ना म्हाका आतां आमकां म्हायती मेळटा त्या प्रमाणे आतां दुसरी गोश्ट सांगता आमगेलो बाब रमेश त्याचा रातीको आसलो 365 रिपोर्टर आनी जेन्ना राती कळे आमकां 11:30 जेन्ना खबर मेळ्ळी की एस एक्सप्लोजन जालें आनी व्हडलो उज जालो आवाज जालो आख्या सावथ गोवा युकेनचे हाल्लें तेन्ना हांव आमगेले कलेक्टराक फोन केलो सगळ्या एडमिनिस्ट्रेशनाक फोन केले आमगेले लोकल पंच रायट फ्रॉम द कलेक्टर SP सरपंच डेप्युटी सरपंच पंच लोकल मेंबर्स गांवचो लोक सगळो थिंग गेलो आनी एक मॅगझिन जो एक्सपोर्ट जालो ते सायडीन आनी एक मॅगझिन आहा तेलो आमी विचारलें तांकां बाबा हिंग तुगे कितें एमटी आहा काय म्हूण ते म्हणपाक हितून कांय ना की तूं माला आहा काय म्हूण कांय ना म्हणपा लागले आमी आमकां पयलीं सद्यार आमी हे कंपनीचेर म्हाका दिसता सारकी कारवाय जावपाक जाय कित्याक आमकां फोटो येयले म्हणटा न्ही त्या वखदार रातीको 1-1:30 आमी ते मॅगझिना बरें गेले लास्ट थिंगान सायडीन आनी आहा तितून आज आयकता तितून 13-14 टन आनी एक्सप्लोजन आहा म्हूण थिंगा सबस्टन्स आहा म्हूण हे वस्त तितून आहा आनी अशें आयको येलां देर इज एडल्ट्रेशन तितून ती जे ते कंपाउंड की सबस्टन्स केला ते एडल्ट्रेटेड आहलो म्हूण तेका लागून एक्सप्लोजन जालें म्हूण सो सरकारान म्हाका दिसता जेन्ना ही वोस्ट जेन्ना वी आर युजींग फॉर अ डिफेन्स आमी म्हणटा इंडिया प्रधानमंत्री आमगे म्हणटा आमी इतली सांगता इतली कोता सगळी कोता जेन्ना एक्सप्लोजन जे एम्युनेशन जे आहलें जे सबस्टन्स आहली ती एडल्ट्रेटेड आसली जाल्यार म्हाका दिसता इट इज अ रिस्क फॉर अ कंट्री
ना पेसून क्लियरी आमकां सांगपा जालें बाबा वाय इट गॉट एक्सप्लोडेड. आयज आमचे येवपाचें हें रस्त्यार येवपाक कारण म्हणल्यार तुमी जाणा आसतलो स्फोट जाल्लो, एक्सप्लोजन जाल्लें. एक्सप्लोजन जालें तेन्ना तें जाले फाटल्यान आमच्या गांवांक घर हाल्ल्या लोक भियेन सगळो उज जाल्लो. आनी ह्या म्हाचेर दखल घेवन पुलिसींक कंप्लेन रजिस्टर FIR रजिस्टर केल्ली. डेप्युटी कलेक्टराक मेमोरंडम दिल्लो, तसोच कलेक्टराक मेमोरंडम दिल्लो. आनी तो मेमोरंडम दिलो जाल्यार आयज एटलिस्ट 16-17 दीस जाता. पूण आयज पासून कांयच हेजे कारवाय जाल्ली दिसना. ते म्हणून दुसरें म्हणलें जाल्यार आमचे पळय मॅटेरियल स्टोर केल्लो ताजे डेटा शीट सांगता की हो बरो हायली कंटेजियस आनी हेका पोल्युशन आसा. पूण आयज पासून प्रशासनान कितें घेवन थिंगा पळय हें पोल्युशन जालां ताजें कितें काडपाचें, ताजें कितें बरें करपाचें आयज पासून चिंतलां ना. आतां सदां अलर्ट येता पावस पडपा. जे स्फोट जाला त्या जाग्यार दोनी सायडीन 2 व्हाळ आहा. त्या दोनी व्हाळ एरेबियन सिया टच जाता. फाल्यां तरी पावस पडलो जाल्यार इतलें कॅमिकल रेजिड्यू आहा तो देंवन सगळो सकयल येतलो. हाचे सरकारान न्हू ना प्रशासनान कांय दखल गेली ना. आयज सरकार सांगता हायकोर्टान ऑर्डर दिल्या इलिगल कन्स्ट्रक्शन आहा ती कन्स्ट्रक्शन मोडा. पूण जो आयज तो जो स्ट्रक्चर थिंग उबो आसा ताका ना म्हूण सनाद आसा ना म्हूण पंचायतीचें लायसन्स आसा. आनी हाचेर सरकार कांय कारवाई करपाचो प्रयत्नच करना. सरकाराच्या अशें मोना आहा की हें दुसरें युनियन कार्बायड भोपाल जाल्लें तें आमचे नाकेरी भितर पंचायती करपाचें. आतां कोणा स्वास्था खातीर करता तें आमकां खबर ना. आनी हाचेर आमकां कांय सुटावो जाबाब मेळना, प्रशासनान मेळना, सरकाराले मेळना. सो आमच्या लोकांक आमची जिवीत सांबाळपाक, आमचें लायफ सांबाळपाक, आमचें एनवायरमेंट सांबाळपाक आमकां हो रस्त्यार हाडपाचो मुद्दो सरकारान दवरला. आनी सरकारान सांगला तुमी या. येयलो रस्त्यार येयलो वगैरे कांय जावपा ना अशें दिसता. कित्याक सरकार आनी प्रशासन चलता म्हणटा फकत लायसन्स दिल्लें, पेसून दिल्लें, तें लायसन्स दिल्लें सस्पेंड केलां, कॅन्सील केलें ना. सरकार आज पासून ह्या मुद्द्याचेर कॅन्सील करपाची भाशा म्हण ती उलयच ना. जेन्ना हाचो प्रश्न विधानसभेक मांडपाक गेल्लो तो आडायलो सरकारान. कित्याक अशें दिसता की सरकारान तुमी हँड इन ग्लव आसा कितें तरी वायट हाडपाक आमकां कोणा त्रास करपाना. फॅक्टरी चलतात चलती पूण आमच्या गांवांत हें नश्ट नाका. कित्याक गो करून मुगे कानागिनी गांवांत थिंगा वॉर्ड नंबर 6 आनी वॉर्ड नंबर 7 दोनी वाटेन अरावंड एक वाटे आहा 800 मिटरांचेर, एक वाटे आहा 925 मिटरांचेर लोक रावता. आनी इलिगली तांच्यांनी हे दोनूय मॅगझीन केल्ले आहा. आनी हे तो दोनूय मॅगझीन तर एक बरो एक्सप्लोड जाल्ले, संभाशण जावन तर एक्सप्लोड जाल्ले आयज गांव वणटा उरना. पूण हाचेर सरकारान कितें तर दखल घेवन कितें तरी करपा जाय. कितें व्हडले मनीस आहा व्हडल्या डिफेन्सा एम्युनेशन करता म्हूण लोकांक मारून करपा ना. वी नीड डेव्हलपमेंट. आमी हो डिफेन्स शूड गो हेड बट नॉट एट द कॉस्ट ऑफ विलेजस. आनी जेन्ना विलेजसान तांकां एप्रुवल दिलें ना, पंचायतीन तांकां एप्रुवल दिलें ना. आमी मार्चाचे 13 तारखेर आनी ओतुंबराचे 13 तारखेर पुलिसींक डायरेक्ट लेटर दिल्ली आहा पंचायतीन रेजोल्युशन घेवन आमकां हें नाका, हें प्रोस्ट आमकां नाका, लोक रावता थिंगा एक्सप्लोजन जाल्यार माल जाता. पूण आमकां पंचायती बायपास करून प्रशासनान तांकां लायसन्स दिला. पूण त्यो गायडलायन्स प्रशासनान घातल्या, ज्यो कलेक्टरान घातल्या त्यो फॉलो केल्या त्यो पयली ना. कितें आसता आमी जाल्यार 94 काय 95 कितें तरी पायट दिल्ली आनी आमी पंचायती दिसता सांगलें की बाबा हांगा अशें चल्लां आनी हाचेर तेची इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. पूण कोणेंच कान हालोवना तेन्ना आनी कोणेंच तें मनाक घेवना. आनी आयज ताजो रिजल्ट लागलो आनी आसतना की इट हॅज नॉट एक्सप्लोडेड. लोकांकूय मार बसलो, गांवांकूय मार बसलो आनी फुडकीत जाय तें सांगपाक ना. कित्याक आनी एक ऑलरेडी आसता न्ही. सो इम्पॉर्टंट पार्ट कितें आसा, FIR जावपाक जाय ताचेर. जे कोण पळय बांदला ताचेर FIR जावपाक जाय आनी इन्वेस्टिगेशन हॅज टू बी डन ऑन द कलेक्टर हू हॅव इश्यूड द परमिशन. आज प्रत्येक लोकल लोक एकठांय येता, लोक आमी कॉल करतात आनी वतात. सो ऑथॉरिटी शूड बी रिस्पॉन्सिबल फॉर द लायफ थ्रेटन ऑफ ऑल द विलेज. आनी हें म्हाका दिसता MLAन आनी पंचायतीन करपाक जाय. FIR ताचेर फायल जावपाकूच जाय आनी फायल जावन जे कोण तांकां लायसन्स दिल्लें ते ऑथॉरिटीचेरूय ती FIR फायल जावपाक जाय. कित्याक बेकायदेशीर तांकां लायसन्स दिवन ते आम्युनिशन तुवें दवरलें म्हणून. सेकेंडली हें दवरलें तें आजुनूय पब्लीक हियरींग जावना. कित्याक असली गोश्टीक पब्लीक हियरींग जावपाक जाय आसता आनी पब्लीक हियरींग जायनासतना हें जालां म्हणूनच लोकांक आज लोक एकठांय जाला आनी हेच्या फुडें लोक चड जातलो अशें म्हाका दिसता. आनी इट हॅज टू बी स्टॉप इमिजिएटली.